केंद्र सरकारान लोकांच्या सुरक्षाच्या नदरेन सुरक्षा विमा येवजण चालीक लायिल्ली. विमा सुरक्षा येवजणेचो हप्तो बँकेच्या बचत खात्यांतल्यान ₹12 बँक कापतली. लोकांच्या भलायकेच्या नदरेन केंद्र सरकाराची येवजण बरी आसा, मात कांय जाणांनी आजून ह्या येवजणेन वांटेकार जाल्ले ना. तातूंत गोंय सरकाराची गृह आधार येवजण घेवपी बायलांचोय आस्पाव आसपाक शकता. ह्या दुबावान गोंय सरकारान बँकेक कळीत केला की जी बायलां गृह आधार येवजण घेतात तांकां विचारून तांकां जाय जाल्यार सुरक्षा विमा येवजणेचो अर्ज भरून घेवचो आनी गृह आधाराच्या मानधनांतल्यान विमा येवजणेचो हप्तो कापचो, अशी माहिती बायलां आनी भुरगीं विकास संचालनालयाचो संचालक दीपक देसायान दिल्या. सगळे बँकेक सर्क्युलर इश्यू केला की ह्या लोकांक तुमी ते बँकेन येता तेन्ना जावं कॉन्टॅक्ट जावची आनी तेंचे कन्सेंट घेवन फॉर्म भरून तांकां वर्साक ₹12 तेंचे कडल्यान हें करपाचें, तेजे डिडक्ट करपाचे एमावंटा वयले. सो ऑटोमॅटिकली ती विमा सुरक्षा योजना तांकां लागू जातली. कितें जाता, खूब फावटी लोक मुद्दम ती करपा वचना, फॉर्म भरपा वचना, मागीर ते पयशे भरूंक पावना. सो त्या खातीर लोकांक इतली बरी स्कीम, 12,000 दिवन म्हाका दिसना की आनी खंयची स्कीम अशी तुका 2 लाखा पर्यंत कवर मेळटा. सो ही स्कीम लोकां कडेन मॅक्झिमम कशी पावप, मॅक्झिमम लोकां पर्यंत कशी पावप, हेज्या खातीर अंडर गृह आधार आमी ही प्रोविजन केल्लें आसा आनी ऑलरेडी हेजें काम सुरू जाल्लें आसा. कलेक्टर नॉर्थ आनी सावथ बरे इनिशिएटीव घेवया. कलेक्टर जो आमचो नॉर्थ आसा लेविन्सन, तेणी खूब इंट्रस्ट घेवन बरे मिटिंगे घेवन भितर बरें हेल्प केल्लें आसा. सो ऑलरेडी काम सगळें सुरू जाल्लें आसा. बँकेक इन्स्ट्रक्शन दिल्लें आसा. सेपरेट कलेक्टरा मार्फत सुद्दां इन्स्ट्रक्शन गेल्लें आसा आनी मॅक्झिमम लोकांक कशें बेनिफीट दिवप ह्या स्किमी अंडर हें आमी आतां पळोवपाचें अशें ठरयलां. सर, स्कीम आसा ती बायलां खातीर आतां जी गृह आधार स्कीम अवेल करतात तांकां सगळ्यांक कंपल्सरी आसा? ना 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 ते खंयचेच आमी कंपल्सरी अशें विचार चल्लेलो की एमेंडमेंट करून कंपल्सरी करपाचें, पूण हें कंपल्सरी अशें ना. तेंच्यांनी कन्सेंट घेवप अशें आसा. कन्सेंट म्हणजे रिटर्न कन्सेंट आनी फक्त ₹12 वयतले. सो मॅक्झिमम लोकांनी करपा जाता, दिवपा जाता. फक्त ₹12 काय आनी कांय मेळना आनी इतले बरे बेनिफीट ₹12 मेळटा. ऑलरेडी जेंच्यांनी केल्या आसा खंयची स्कीम केल्या म्हणटा? जी ₹12 पर एनम थोड्या लोकांनी ऑलरेडी केल्ली आसा. नाही केल्ली आसा तांकां डबल करपा मेळना आनी केल्ली आसा जाल्यार तेंचे ₹12 वयचेच ना. जर आनीक भायर जर केल्ली आसा आनी केल्ले तांकां आनी एक डबल स्कीम मेळना न्ही आनी ती परत करपाची गरज ना.